X करना Hallelujah.
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी. आमच्या सुमियाची सुख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. Timon salon, mori pur coral staplo, ya pasca ce tecebo, corala ce tecebon, tazo maimo, mitmena shillo, tazo maimo, mitmena shillo. Tazo maimog mit merna shilo, tazo mog mit merna shilo, tazo maimog mit merna shilo, tazo maimog mit merna shilo, tazo maimog mit merna shilo, tazo mog mit merna shilo. PPC मॉडरेटर कसो हांव ही संदी घेवन आमच्या गांवचो पादविगार फादर पॉली आनी पातकूर फादर पिटर फादर डॅन्ड्रीश आनी फादर जोवितोच्या नांवान तशेंच सगल्या कोंगोडच्या फिरगोजाच्या नांवान दिनवास्ता आनी वाकणटा आमच्या आदारी बीफ साहेबाक रेव्हरंड सिमियाव प्युरिफिकासा फेर्नांडीस आमच्या पात्रोन भाग्यवंत आरेसाच्या फेस्ताच्या मीस समोर येवन तुवें आमची कुशालकाय वाडयली आनी दुपेट केली. पवित्र आत्म्याची स्फूर्ती आनी बळ आनी आमच्या आस्काऱ्या भाग्यवंत आरेसाचे मोजतीन दोनया देवाची उपोट बेसावां तुजेर आनी तुज्या वावराचेर आमी मागता. आनी आतां हांव मागता आमच्या बिस्पा लागीं मातसो आल्तारा मुखार येवपाक. बाब भयणानो, आमच्या गांवचो बाब रुबन बारेटो हाणें बिशोपाच्या मोटोचेर नॉट टू बी सर्वड बट टू सर्व सेवा घेवंक न्हय पूण सेवा दिवंक ह्या मोटोचेर ताणें चित्र केलां आनी हें चित्र आतां आमी सगल्या फिरगोजकारांच्या नांवान आमच्या बिस्पाक भेटयता. मागता सगल्या लागीं ताळयो मारपाक. Thank you, Bishop, for accepting this gift of us. बाबा भयणीनो, आयज खोशयेचो दीस. आयज आमच्या पात्रोनाची परब. तशेंच आयज पयलीच फावट आमचे फिगोचेंत आमच्या आदारी बिस्पान पांय दवरला आनी आमच्या इगोजेंत पयलो तो येयला, पाद्री कसो येयला, पूण आयज आमकां बिस्प कसो तो फावो जाला देखून आमी सुभागी. आनी आमच्या पात्रोनाची परब खुशे मनान ताणें सोमरमली आनी आमच्या गांवांत कोळंगोटे येवन आमकां खुशाल केली. देखून तुमा सोमेस्तांच्या नांवान ताका दिनवासता. बिस्प जाल्या उपरांत
आमी जायतें ताचें आयकलां, आतांय ताचें आयकलां. आमी बाराबोरचे 5 जाण बाराबोर शिकल्यात, बाराबोर वाडल्यात आनी आमी एकामेकाची फामिलींक वळखतात. ताचे मांयक हांव लागशीं वळखतां, पोरशीं वळखतां. ताची मायूय सिमनारींत येताली आनी सिमनारींत येवन फादरांक मेळोन 2 वस्तू म्हाका इचारताली. म्हजो पूत मागणें कोत्ता आनी म्हजो पूत तुजें सांगलोलें आयकता, शिस्त पाळटा, डिसिप्लीन एंड प्रेयर. शिकोवप विचारनासली, कितलो शिंकता, बरो शिंकता, बरे मार्क्स घेतल्या, हें 2 वस्तू विचारताली. मागणें कोत्ता आनी डिसिप्लीन, तुजें आयकता, शिस्त पाळटा. म्हजी माय येयल्ली आहा हांगासर, म्हजो भाव आनी वनी येयल्या. कितें सांगूंक सोदता, माय पायचो हातबोट पाद्रीच्या बिस्वाच्या जिवितांत आसा. आनी देखून आयज आमचे मदें हो बिस्म आसा, तोवूय ताचें आसणें आमच्या आवय बापायंक कितें तरी सांगूंक सोदता. तुमकां तर बिस्म जाये, तुमकां तर पाद्री जाये, आमकां गोराबे जाये. आनी आमी ह्या 9 दिसांक गोराब्यांचेर जायतो नियाळ केला, जायतो. आनी गोराब्यान कितें गरजेचें तें आमी नियाळ्ळां. देखून हांव आनीक वेळ घेयना, कळोवण्यो वाचता आनी आमच्या बिस्म साहेबाक हांव परबी दिता. हांव चड हुशार, थोडी म्हाका परबी दिताली, हांव तेज कुशी आहलो म्हूण ऑर्डिनेशन जाताना. फादर तूं तेज कुशी आहलो न्हू, तुका परबी. हांवें म्हळें तें म्हाका भाग मेळ्ळें, हांवें चिंतूंक नासलें. तेजेर पवित्र आत्मो आहा तो इल्लोसो निसरोन म्हजेर पळ्ळ्या पुरो म्हूण मागतालो. आनी देवान म्हाका वयलो तरी पवित्र आत्मो फावो केलो म्हूण हांव समजता. आनी ताका आमी बरें मागता, सेवा घेवंक न्हय पूण सेवा करूंक. व्हडपण ना, मान ना, सादेपण आनी सेवा चाकरी हें ताणें आपल्या जिवितांत आपणायलां. बिस्प कसोच न्हय, पाद्री कसोय. आनी जें कितें ताच्या कुटुंबान सान ताका येयलां तेंच ताणें आपल्या जिवितांत पाळ्ळां. ही सेवा चाकरी आमची, गोंयचे पवित्र सभेची, देवाचे पोरजेची ताणें उर्बेन करूंक आमी ताचे पासत मागुया. आनी आमी तुजे पासत मागतले ही आमची खात्री. सगल्यांक तुमकां म्हजे बरोबर वावुरतेल्या पातकुरांच्या नांवान फादर जोविटो, फादर पिटर, फादर डेंड्रीज, फादर इमिडियो, डिकन वॉल्फन, फादर फ्रांसीस मिरांदा, तशेंच आयच्या मिसांत वांटो घेवंक आयिल्ले आमचे पाद्री भाव आसात. फादर शेनोन, फादर मारियन गांवचो पूत, फादर हायसन जो आमचो इमीद फादर भायर गेला, तेचे पावटीचो खोबरा वाड्यार सद्या आसा. फादर पियो, फादर शेनोन आनी म्हज्या नांवान आनी माद्री भयणांच्या नांवान तुमकां बागयोन तालिशाची खुशाल बरीत पोरो बावंडयता. हॅपी फीज. म्हजें निमणें फेस्त हें, देखून व्हडल्यान म्हणात हॅपी फीज. घोडये फुडल्या वर्सा घोडये म्हाका आपोवचो पडटलो. भाव भयणीनो, 2 उतरां न्हय पूण 3 उतरां होती हांव सुबेज सयत. पयले सुवातेर म्हज्या काळजांतली दिनवासणी. हे फिरगोजेंत येवंक न्हयच म्हजो सांगाती फादर पॉली हांगासर आसा म्हूण, पूण आदीं आयला हांव हांगासर येवंक, शिकोवन दिवंक, मीस भेटोवंक ओगळी उमेद भोगताली. कित्याक ही फिरगोज आमच्यान म्हणूं येता एक जिवाळ फिरगोज. जायतीं जाण तुमी हे फिरगोजेच्या वावरांत मिसळ आसात. खास तरेन म्हज्या काळजांतान ब्रायन, फादर पॉली, आख्खे फिरगोजेच्या नांवान तांणी हे बरे उद्गार उल्हासल्यात, परबीं दिलात तांकां. आनी खेरीत भाशेन हें चित्र भेटयल्ल्याक हांव काळजांतान दिनवासतां. तशेंच म्हजे पासत तुमी मागलां. हांव जाणां जायतो काळ फिरगोसांनी हें मागणें चलतालें. देव बरें करूं. आनी ह्याय फुडें म्हजे खातीर तुमी मागतल्यात ही म्हजी खात्री.
दुसरे सुवातेर म्हज्या काळजाचो आवंडो बरीं उतरां आमी आयकुल्यान दिनवासनेच्या मागण्यांत. ह्या दिसांनी आमी जायतीं कुटुंबां वयर शिकवण घेतली, ती आमी आयकली, नियाळ्ळी आनी जिवितांत घालूंक प्रयत्न केले. होय म्हज्या काळजाचो आवंडो. ही शिकवण आमी जाणव भोव म्हत्वाची. आमी ती पाळूंक जाता तितले प्रयत्न करचे, जाता तितले त्याग करचे. आनी हे भाशेन ही कुटुंबां जी आमची मुळावी पवित्र सभा, आमी म्हणटा फॅमिली इज द चर्च एट द ग्रास रूट्स. कुटुंब बरें जाल्यार फिरगोज बरी जाता. ही शिकवण आमी काळजाक लावन घेवची. आनी तिसरे सुवातेर म्हज्या काळजांतली एक विनंती. फादरूय म्हणो आनी तोय जेरूल सांगतलो, आमचें आपोवणें कुटुंबांतल्यान आयलें. आनी आमचो आर्सिबीस जायते फावट उगडास करता मागणे सुमयार, पाद्री वयर स्वर्गार्थान पडनात पूण ते कुटुंबांतले उपसतात म्हूण. हांव वचून रायतूरचे सिमनारीन शिकयतां आनी कोंत भोगता एक. ज्या फिरगोसांनी आदीं इतले सिमनारिस्ट आसले तांतले आतां दिसोनात वो एकूय ना. आनी म्हाका दिसता कालांगूटची फिरगोज ते वळेरीन पडटा. रायतूरचे सिमनारीन तरी एकूय आमचो सिमनारिस्ट ना. आदीं आमचे जायते पाद्री ह्या कालांगूटचे गांवचे. ह्याय आपोवण्याच्या वावराक तुमी ओदीक नेट दिवचो ही म्हजी काळजांतली विनोवती. आनीक एक पावट तुमकां हे परबे सुमयार सगळें बरें आवडेतां. तुमच्या कुटुंबाच्या वांगड्यांक देवाची उपोट देणी मागतां. आनी तुमच्या फिरगोज गवळ्याच्या फुडारीपणा खाल त्याच दिनवासनेच्या मागण्यांत आमी म्हणलां, थांबोन आसतना आनी तोकोन आसतना काय बरें देवान हे फुडारी हे गवळी तुमकां दिल्यात. तांच्या फुडारीपणा खाल ही आमची फिरगोज अदीक जिवाळ जावची हे म्हजे मागणी. शेवटाच्या आशिर्वादाक उबी रावन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. हे परबे सुमयार अखेरीत आशिर्वाद घेवंक तुमच्यो तकल्यो बागुयात. बायग्यो तालेशाचे विनवणेन सर पदवेदार देव तुमकां वायट विघ्नांतली निवारूं आनी तुमचें कुटुंबीक जिवीत सगळ्या बऱ्या देण्यांनी भरूं. तुमच्या कुटुंबांक सरोना तसली कुशालकाय फावो जावच्याक बायग्योंत आलेशाचे विनवणेन देव तुमची काळजां आपल्या उतराक आयतीं करूं. तुमचें कुटुंबीक जिवीत येतना कितें बरें आनी सारकें तें समजून आमचे बापाची कुशे परमणे चलूंक तुमकां फावो जावं. आनी सर पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्यांचो आशिर्वाद तुमचेर दिवं आनी तुमचे सवें सदां काल आसूं. वचून येयात, क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Soy divo zalia, bagivo dalesha, duce pasot papa carcanita. Gesù tuce civi, e guacane ceghi. Amor mata, gomorzo amzoga. Soy divo zalia, bagivo dalesha, duce pasot papa carcanita. Gesù
तुझे जिवीत एक वाखाणेचे गीत म्हूण मागता दोंगरचो आमचो गांव विनोद कर आमचे पासून बागीवन तालेश क्रिस्ताच्या वासणे आमकां फावो जावचे प्रार्थुया देवा आमच्या सुर्गींच्या बापा तुझ्या पुतांनी पवित्र आत्म्या बरोबर तूं एकलोच पवित्र तुझे विणे बरो म्हणलेलो कोणूच ना बागयोन तालेशाचे विनोतीन तुझे पवित्रतायेन आमची कुटुंबां पवित्र कर तुझ्या बरेपणान आमची काळजां भर आनी शेकी तुझे मोहिमेन स्वर्गार आमकां वांटो दी आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे सवे पवित्र आत्म्याचे एकपणांची येता आनी राचो चलयता सासनाच्या सासना देवाचो आदार आसूं सदांच आमचे थंय एक गोडी बरोगीच रावून आमची मान बागावन बागयोन तालेशाचे विनोवणेन हो देवाचो आशिर्वाद आमकां मागुया Salik sapolo, bogoci pirgot sambalot paulo. Soy di montaña, bagi vodalesha, tuce pasat papa carganita. Jesu tuce jivit, ek wakanece git. Rapur mata, bogorzo amzo Soy di montaña, bagi vodalesha, tuce pasat papa carganita. Jesu tuce jivit, ek wakanece git. Rapur mata, bogorzo amzo Salik sapolo, bogoci pirgot sambalot paulo. Soy di montaña, bagi vodalesha, tuce pasat papa carganita. Jesu tuce jivit, ek wakanece git. Rapur mata, bogorzo amzo Soy di montaña, bagi vodalesha, tuce pasat papa carganita. Jesu tuce jivit, ek wakanece git. Rapur mata, bogorzo amzo
Thank you.